3, 2, 1. Guys, welcome back to my channel. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे ना बरी? आम्ही आहे सगळी बरी. आणि याचे आयज सेकंड डे आमगे चिचिनी हावसान. काल हांवें शूट करून ना म्हाका टायमूय मेळ्ळो ना कामाचेर आयज म्हाका आतां कामां आहा भरपूर KYC करूंक वचूंक जाय. सो पयलीं काम जाय चोवया कशें कितें जाता तें. मागीर मेळटा तुमकां आयज कॉमेंट्स केला व्लॉग. सो व्लॉग कॉमेंट्स केला म्हाजे मोती उरता कंटिन्यू करूंक जावं अदरवायज मोतीन उरना आनी हें जाता तें. सो चोवया कशें कितें जाता तें मुखार. सो दाखयता तुमकां सगलें. ओके मागीर मेळटा. आयज मागीर जालें काम दिलें तेणें म्हाका सिलिंडर सकाळीं बूक केल्यार रोखडो घेयना. गायज आमी येयली वचून आनी स्कूटर घेवन येयलो. ते स्कूटर चालू जायना. दोग तीग एक कडेन थांबले. ते शॉपकिपर आहा पयलो मातशें चालू करून दी रे म्हणलें तेणें दिली. मुखार गेलें चिकना थिंगा गेलो त्या अंकला सांग आनी एकलो भुरगो आसलो कॉलेज गोयींग ताका सांगलें मातशें स्टार्ट मारून दी रे म्हणलें तेणें मारून दिलें. आनी स्कूटर यातला पण सायबिणी ती चालूच जायना म्हाका कडेन. आतां चिकन बी हाडल्यार ब्रेकफास्ट करता मागीर मेळटा ओके. हाडल्या न्हू ते मातशें गरम करता. कालची कडी आहा चिकनाची. शीत रांदतलें चिकन करतलें. चिकन हाडला अशें देना भोंवता. लेट कडी स्लायस ब्रेड कॉफी ब्रेकफास्ट करता आनी चिकना मॅरिनेट बी करून दवरला सगलें. सो मागीर दाखयता तुमकां कशें करता तें ओके. ग्रीन चिकन करतलें शीत रांदतलें ओके. कॉफी हांवें ते सॅशे जालो न्हू ते तितून साकर आनी दूद थोडें घायला एक्स्ट्रा. दूद तितून दोळे जायना ओके. च्या पिता मागीर मेळटा. आलें लसूण लावन दवरला तांकां. आलें लसूण तो पेस्ट आनी चिकन फ्राय करपाक काडला. कांदे टोमाटो आनी बटाट काडले ओके. ग्रीन करता चिकन ग्रीन चिकन. रुमा बसयला कसो बसना कसो आयकना. मावूच सोदता रुमान येवपून म्हणटा मम्मी बरो असो बसोंक कसो दिना. सो मागीर तो असो बसयल्ले काय संवय ना न्हू हेंची. सो हें जाता. सो अशें करता काम रांदता बी बेगीन आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके. माती आयदनान रांदपाक लायक जाय. हांडी काडल्या मातयेची तापयली बरी. आतां तितून घालता तेल पोन्नाक ओके. आयदनान रांदपाक लायक आनी एक आहा म्हाजी ओय आहा हांडी धाकटी ती काडूंक जाय सुद्दां. चडशें माती आयदनानूच रांदता आतां आनी घेवपा जाय म्हाका माती आयदनां ओके. मागीर मेळटा. पोन्नाक घायला ते चिकन आमगे शिजलें हांडी कुण्यान. आतां मसालो घालता. गायज हेचे आत्म्या तुमकां बाब गेला तिची बल्कान धाडला ताका कित्याक भितर रुमा बसून इरिटेट जाता सारको. सो ताका थिंगा धाडला आनी आमगे रांदून जालें. सो एज अ सिंपल जेवण आहा व्हडलें कांय करूंक वचोन नाय आमी. सिंपल दवरलां जेवण आनी म्हाका न्हू गाडी धुवपाक वचोंक जालें कित्याक गाडी ह्या सारकी मेडी जाल्या आनी हे सायडीच्यान शुंट हें जाता मेडी जातली ती. सो हांवें मामी म्हणल्यार गाडी धुवपाक वचोन कित्याक वतान न्हू कितें जाता चोयल्या भायल्यान. सो हांव मागीर सांजचें मातशें हिंगा धुतलें घाराकोणें धुतलें 9वाचेर मारून आनी मागीर म्हाका हालें फुलां बी हाडूंक वचोन जाय न्हू. सो सायबीण हाडून घेत ताका लागून. आनी तो इन्याचो तिन्या धांवता न्हू बाबा भिरान दिसता. ओय कितें तुमकां कितें रांदिल्लें तें दाखय. मागीर दाखयता तुमकां जेवण कितें. बाबा भितर येयला तेजे बारा भितर येयला केत सारकी शीत रांदला. तोवलें न्हू ग्रीन चिकन केलां येयल्ल्या पिकल. जेचो आतां मेळटा तुमकां सकाळीं जे तेन्ना मेवलो त्या उपरांत कांय शूट करूं ना. आतां ते सायबीणी न्हिपऱ्यागेर ओके. सो न्हेसल्या 7 सायबीण हाडल्या आमगे मागीर मेळटा.